म्हणजे पत्रकारांक आमच्या ऑफिसात मेळटा आमी आणि पत्रकार परिशद आपोवपाचें कारण जे इश्यू एसेंब्लीत घेतले त्याचेर शहानिशा करप आणि एसेंब्लीत कितें गोष्टी जाल्यो आनी कश्यो जाल्यो हे तुमचे मुखार दवरपाक जाय. सगळे हे गव्हर्नमेंट राज्यात काम करता, सगळेच हे गव्हर्नमेंट राज्यात काम करता ह्या बद्दल दुमत ना. बिलां मांडल्यात ती रातची पास केली 4:30 पर्यंत सकाळी एसेंब्ली चालू दवरली. ह्याकूय दुमत ना. आमी 7 ते 9 दिसांची एसेंब्ली करची अशें मागिल्लें. ह्या सरकारान केलेलो ऑपोजिशनाचे कांयच आयकप ना. ही एक गोष्ट बरी जाता, कारण आज ऑपोजिशनान जर सांगिल्लें तांणी आयकल्लें जाल्यार आज जी तांची भाशणां तें जावचें नाशिल्लें. सगळ्यात पयलीं आतां हांव गोवा भुमिपुत्र अधिकारिणी बील 2021 हे बिलाची कॉपी आमकां पयले दीस म्हणजे त्याच दिसा ज्या दिसा हे बील मांडलां त्याच दिसा सकाळी 4 वरांचेर आमकां वाचपाक मेळूना. पूण अंदूक अशी म्हायती वाचल्या नंतर आमकां दिसली आनी आमी स्पश्ट तांकां सांगलें की हे बील सिलेक्ट कमिटीक धाडा. आणि सिलेक्ट कमिटी धाडल्या नंतर एक स्पेशल असेंब्ली आपया. हे आनी 4-5 बिलां आशिल्ली अशी जी 48 तास जावन आशिल्ली अशी बिलां आशिल्ली. आनी तुमी त्या नंतर आमी ह्यातूंत गेले, हौदांत गेले. हौदांत गेल्या नंतर एसेंब्ली थोडो वेळ थांबयली. खुद्द स्पिकरान मुख्यमंत्र्यान उलोवपाक हाडलें. थंयी आमी तांकां सांगलें, रिक्वेस्ट केलो. पूण शेवट सत्ता आसली की ती तकले मारता आनी ती तकले मारल्या कारणान आमी केल्लो रिक्वेस्ट ह्या लोकांनी पांय धरून सोडयलो. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याक आनी सरकाराक पयलीं म्हणजे भुमिपुत्र हाच्या शब्दाचो अर्थूच खबर ना. म्हाका याद जाता की हांव सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आसतना आनी मोग पक्षांत कार्यरत आसतना तूं डॉक्टर काशनाथ जल्मी आज जरी ते ना, एडवोकेट बाबूसो गांवकार आनी आज आशिल्ले उटाचे मनीस बाप्रकाश वेळी सिनियर जे आज पुणे महामंडळाचे ते हांव मानता. तांणी एक पत्र हांव सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आसतना केल्लें आनी ताचेर काशनाथ जल्म्याचे आनी हाचे सायन आशिल्ली. आणि ही सायन दिता आसतना म्हाका दिसता काशनाथ जल्म्याचेर आशिल्ली पूण बाबूसो गांवकाराची आशिल्ली. बाबूशे गांवकार आनी काशनाथ जल्मी वेगळे वेगळे हे केल्ले अशें कितें तरी एक पोस्ट आसा ते म्हाज्या लक्षांत ना. पूण ह्या तिगांनी एक नोंद केल्ली आसा ती खूब जुनी. तेन्ना तुमकां कॉन्स्टिट्यूशन रायट मेळ्ळो ताचे पयलीं बी. आनी ही नोंद कितें केल्ली की जे आमचे भुमिपुत्र आसात ते ताजी जर तुम्ही सर्वे करता जाल्यार ते 1968 पयलींची घरां. ह्या हातूंत 30 वर्सांचे ना. 1968 म्हणजे आज जवळ जवळ 55 वर्सां जाली. आनी हें ताजें खरें आसा, कारण भुमिपुत्राचो अर्थूच मुख्यमंत्र्याक आनी सरकाराक कळना जाल्यार तातूंत आमी कितें करूं शकता. आनी त्या खातीरूच हांव सरकाराचो निशेध करता मोगोय पक्षा तर्फे. आनी खुद्द ज्यांनी कोणी हें बील मांडलां आनी ज्यांनी ह्या बिलाक हातभार लायला तांचो अपकार. तांकां उमुलदादीच्या जमनीक इल्लिगल हट्स आसा, इल्लिगल घरां आसा किंवा कोणाचेय जमनीक इल्लिगल घरां आसा, तांकां जर तुमी सारकें करपाक जाय तुमी वेगळे जमीन बसयता. वेळ पडल्या गव्हर्मेंटान पयशे घालून त्यो विकतो घेवन तांकां फुकट दिवपाक येता, हो वेगळो विशय. पूण ह्या नांवा सकल भुमिपुत्र अधिकारिणी नांवा सकल हें करप म्हणजे गोंयच्या भुमिपुत्रांचो हो इन्सल्ट आसा. आनी हो इन्सल्ट गोंयकार कशेंच गोंयकारपण म्हणटाले तरी कशेंच हातूंत घेवचें ना. म्हजे कडेन पयरूच पत्रकार आयिल्ले, सोशल मिडिया आयिल्ले
आणि तांकां त्या दिसा सांगिल्लें आज म्हाका हेचेर उलोवपाक दिवं नाका, म्हाका 2 दीस दिया, 2 दिसांनी हांव सबंद हेची स्टडी करता आनी तुमचे बरोबर आनी फाटलें सगळें काडून पळयलें हांवें 2 दीस. आनी 2 दिसांक म्हाका खंयच अशें मेळूं ना की हे 30 वर्सांचे लोक जे आसा ते भुमिपुत्र म्हणून. हे आनी एक म्हाका मेळ्ळें की हे भुमिपुत्र खंय जावं शकता, ज्या शहरांतल्यान हे लोक आयल्या, म्हणजे ज्या स्टेटींतल्यान हे लोक आयल्या त्या स्टेटींत ते भुमिपुत्र म्हणटा तांकां म्हणपाक जाय अशें सुद्दां म्हाका मेळ्ळें. भुमिपुत्राचो अर्थ म्हाका असो मेळ्ळो की जे लोक गोंयांत येवन स्थायीक जाले ते गोंयकार, त्या बद्दल दुमत ना, पूण भुमिपुत्र ते गोंयचे जावं शकना ज्या कडेन तांचे एन्सेस्टर आसा, म्हणजे पणजो, आजो, ताचे वयलो, हे सगळे ज्या कडेन जन्म जाता तांकां भुमिपुत्र म्हणटा. म्हणजे हे गव्हर्मेंटान आपले अशें करून घेतिल्लें आनी इलेक्शना लागून हें अशें केलां किंवा कोणी तरी तांकां प्रेस केल्या, IAS सेक्रेटरी किंवा हे सगळ्यांक खबर आसा, IAS सेक्रेटरी सुद्दां हें खबर आसना. आनी त्या खातीरूच म्हाका दिसता हे काल हांवें आयकलें मुख्यमंत्र्यान म्हटलें की आमी वयलें नांव कशें बील हें बील, वयलें नांव सुद्दां चेंज करपाक जाय तुवें विधानसभेक येवपाक जाय, तुवें घाई तें केल्लें आसा. अशें वयलें नांव, भितरलें नांव किंवा हें चेंज करपाक किंवा ऑर्डिनन्सूय काडपाक येवप ना. आनी कोण ना कोण हें आतां हायकोर्टान चॅलेंज करतलो. विजय सरदेसायान सांगला गोवा फॉरवर्डार आनी करपाकूय जाय, त्या बद्दल दुमत ना. तो करता म्हणटना आमी तातूंत ना. पूण एक गोश्ट हांव हांगा नमूद करता की दिस गव्हर्मेंट वॉन्ट्स टू हेल्प अदर्स देन भुमिपुत्र. कारण काल जी घरां मोडल्या, जे फ्लड आयलो, भुमिपुत्रांची घरां मोडल्या, हे लोक पारंपारीक गोंयकार, इरिस्पेक्टीव ऑफ कम्युनिटी, इरिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट, ह्या बद्दल दुबाव ना. आनी ही हांवें घरां बांदून दिया म्हटलें, ही घरां जर बांदली आसत 600-650 कितली ती, गव्हर्मेंटाक 50 कोटी सुद्दां लागना. हांव ओवरऑल पूण गव्हर्मेंट खरे भुमिपुत्र आसा पळय तांकां हेल्प करपाक तयार ना. गव्हर्मेंट जे भुमिपुत्र ना, जे दुसरे स्टेटींतले भुमिपुत्र आसा तांकां हेल्प करपाक तयार आसा. आतांच एका मिनिस्टरांनी म्हटलं आमी जे कोमल गांधीचे जमनीत बाकीचे लोक रावल्या ताचे वयल्यान ताजें ज्ञान कळ्ळें. ताणें एक्चुअली प्रकाश वेळीबाद गोंयांत तांकां एवेलेबल आसा, तांचे कडेन ताणें हरशीं उलोवपाचें. हे सगळें करचे पयलीं प्रकाश वेळीबाद सारके जे जाणकार लोक गोंयांत आसा अमानता ताका. तो एका वेळार मोगो पक्षाचो कांय कारणां लागून तो BJPक गेला. पूण अशे जाणकार लोक आसतना हे अशें जावप हें नाकर्तेपणाची भुमिका. आनी कोण जर कितें सांगता आनी त्या खातीरूच हांवें स्वता हो रिक्वेस्ट केलो ही बिलां ह्या 5 बिलांचो जे म्हजें आयकुना म्हणून हांवें 5 मिनटां जी कविता हांवें सादर केली पळय त्या हेतून तोच अर्थ आसा. त्या हेतून जो अर्थ आसा तो आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें हे कितें करता तेन्ना हांवें इमिडिएट म्हाजे पियेक धाडलो आनी ती प्रिंट काडपाक. तातूंत स्पश्ट अशें बरयलां, ह्या विशीं बरयलां की गुणवंतांना झोपड्या. आनी जे लोफर फटींग आसा पळय तांकां पंगडे इमले म्हणजे पंगडे हें आसा तातूंत. दुसरी गोश्ट कारण हेंचे कित्याकितें जालां जे उडयो मारता दुसरे कडेन वता त्यांच्या घरांत मोतयार म्हणटा मोतयार. आनी जे पळय भारतीय जनता पक्षाचे खरे आमदार आसा पळय मागीर ती एलिना साल्ढाणा आसूं, तिकलो आसूं, झाटयो आसूं, तांच्या गळ्यांत दगड जोडले म्हणटा. हें संबोधीत केन्ना नाही कायदा नाही वायदा अधांतरी दरबार म्हटला. म्हणजे आमी जे विधानसभेन दरबार कायदोय ना. ह्या हेका कायदो जाल्यार 48 तास पयलीं घालपाक जाय आशिल्लो, वायदो तर ना. आनी अशा परिस्थितींत जेन्ना हें सरकार चलता तेन्ना हें गोंयच्या जनतेक घातक आसा.
गोयच्या ह्या धरती मातेच्या पुतांक खात्याक आसा तांकां जर खंयी तुमकां जर सांकवाळ एरियेंत ही घरां सगळीं परमनंट करपाक जाय तुमी अवश्य ती जमीन उमरदादाची एक्वायर करा आनी ती जमीन बांदता आनी तांकां जाय तें करा. दुसरी गोष्ट थंय कितेंय करूं येता डेव्हलपमेंट ऑफ स्लम एरिया करूं येता अर्दी जमीन बिल्डराक दिवन ताका बांद आनी हें फुकट बांदून दी म्हणूनय करूं येता. करतलो रे ऑन बीओटी बेजीस ऑर त्यांचे पीपीपी म्हणजे पाड पडले प्रोजेक्ट आमच्या म्हज्या आनी मनोहराच्या हातूंतल्यान पाड पडले प्रोजेक्ट म्हणटकच आमी पीपीपी म्हणटाले. आज ती परिस्थिती गव्हर्मेंटाची जाली आसा आनी म्हाका दिसता हें जर अशेंच चलत जाल्यार गोंयकारपण नश्ट जायत वतलें आनी आमचे सारके लोक आमी खंय आसा हें सोदत वयताले. ताची नोंद सगळ्या लोकांनी घेवपाचें. 17 वर्सां आमी राज्य केल्लें ते कशें राज्य केल्लें तें पळोवचें. मुणकार एक्ट आमी केलो कित्याक केलो हो जो ह्या धरती मातेचो पूत आसा तागेलो तो बेगर जावचो न्हय खरो बसून म्हणून मुणकार एक्ट केलो. तुमकां जर कितेंय करपाक जाय आशिल्लें असलें करपाचें न्हय. मुणकार कायद्यांत थोडें प्रोविजन करपाचें हें सगळ्याक जाय आशिल्लें. जातूंत कुमूल जातीचे जमनी ना ते घालपाचें तातूंत. मुणकार कायद्यांत कुमूल जातीची जमीन ना. कुमूल जातीची जमीन घाला न्हय तातूंत तुमकां कोणी नाका पडटा. पूण तुमी जर आमचो अधिकार काडून कोणाक तिसऱ्याक दिता जाल्यार हें बरोबर न्हय. तांचो अधिकार तांकां आसा तांचे हातूंत खंय राज्यांत तांच्या गांवांत जर फाल्यां सकाळीं कोणीय जर हांगा हिमाचल प्रदेशाचे आयले तांकांय थंय हिमाचल प्रदेशांत बरो अधिकार आसा आमच्या पेक्षा चड आसा. प्रत्येकाची भाशा वेगळी. गोंयांत आयले बरोबर आमी कोंकणी उलयता महाराष्ट्रांत गेले बरोबर मराठी उलयता आनी ती त्या स्टेटीची भाशा न्हय. त्याचेरूच कल्चर निर्माण जाता. त्याचेरूच वेगवेगळे संस्कृतीतलें वातावरण निर्माण जाता. केरळाचें वेगळें आसा आमचें वेगळें आसा राजस्थानचें वेगळें आसा. हें ह्या मुख्यमंत्र्याक आनी सरकाराक करपाक जाय आशिल्लें हें करता आसतना आज ताणें तें केलें ना. आनी त्या खातीर हांव निशेध व्यक्त करपा खातीरूच ही पत्रकार परिशद आनी हें बेगिनात बेगीन बील कॅन्सल करचें गव्हर्मेंटान. आनी तुमकां जर कितें करपाक आसा तुमी करा. लोक तुमकां पळयत आसा आनी ताचो आन्सर तुमकां येता ते इलेक्शन लोक दितले. दुसरी गोश्ट आसा ती व्हेरी इम्पॉर्टंट फ्रॉड. आमी सांगिल्लें जो फ्रॉड जाला तो अत्यंत भयानक ह्या फावटी जाला. हांवें जी आन्सरां ताजे कडेन मागिल्लीं ताणें शेवट 2 लाखाचेर म्हणलें. म्हाका सांगात 2 लाखांत घर कशें जावंक शकता. 30 स्क्वेअर मिटराचें घर कितें बांदतलें जाल्यार 3 रुमाचें आनी संडास बाथरूम अशें जर आमी धरलें आनी सादारण 40 स्क्वेअर मिटर जर धरलें जाल्यार जवळ जवळ आमकां 8 ते 9 लाख रुपया जाय. ना सॉरी 6 लाख रुपया जाय. 8,825 4.5 लाख रुपया जाय. पळय सारकें सांगता 4.5 लाख रुपया जाय. एक घर 7-7 भाव रावताले. एक हांवें पळयलें तें 150 खांडेपार एसटी कम्युनिटीचे लोक रावताले आनी जवळ जवळ 7 जाण एकट्याक सादारण 150 स्क्वेअर मिटर. तुम्ही जर तांकां 2 लाख दिले त्यांची परिस्थिती कितें. हांव हेंच मुख्यमंत्री विचारना तेन्ना ताचेर ताणें आमी पळयता की तुमी सर्कुलर काडटा की तुमी 2 लाख दितले. एका घरा नंबर आशिल्ल्यार तुमी 2 लाख दितले. ह्या लोकांनी कितें करपाचें. मातयेचीं घरां अर्दवट स्थितींत भिजल्या आनी तांची भुसभुशीत जाल्या तांणी कितें करपाचें हें तांचें समजना. आनी हेवटेन हें दुसरें केलो ताणें की जे भायले लोक येवन कुबलदादीच्या जमनीत रावल्या तांकां तो आदार दिता आनी हांगा तांकां अनादर करता. आनी ह्याच खातीर आज परत एकदां मोगो पक्षा तर्फे हांव निशेध व्यक्त करतां. मुख्यमंत्र्याक सांगता आनी शिटकावणी दिता की येता गजेच्या आनी ह्या सगळ्या लोकांक जर फाल्यां सकाळीं ही घरां 6 म्हयन्यांत बांदून दिलीं ना मुख्यमंत्र्याक जाल्यार तांणी पयशे सुद्दां घेवचे न्हय. कारण 6 म्हयने उरप म्हणजे जवळ जवळ डिसेंबरान आमी पावले. 2 म्हयने रावात मागीर आमचें सरकार आमकां निवडून हाडात आमी ही सगळीं घरां तुमकां बांदून दिता. टोटल घरां चिऱ्याची बरी बांदून दिता. आनी जवळ जवळ
साधारण 8,000 स्क्वेअर मीटर रुपयान आम्ही हिशोब करून घाल मानून दिली. ती कापासतात आमकां आसा मोगो पक्षाक आसा. आणि सरकाराच्या फंडांतल्यान अकाउंटंट सरकार म्हणटा आमी सगळी सर्वतोपरी मदत करतले. मदत कितें करतले? तुम्ही म्हाका सांगात, अकाउंटंटांची कुळागरां गेली, अकाउंटंट तुमची शेतां गेली, अकाउंटंटांची भाटां गेली. हे सगळे चडशे अग्रिकल्चरिस्ट, डेली वेजीस कामगार. ते करतले काय घर बांदतले? फाल्यां सकाळी जर घर गव्हर्मेंटान बांदून दिलें तांकां जाल्यार एटलिस्ट तांचे कडेन कितें जर सांठोवन दवरिल्लें आसा ते परत तांगेले भाटां बेसां कुळागरां एकट्यान 3 बाय घर कोसळ्ळें आनी 3 बायो आशिल्ल्यो वाटपय वाठारांत. 3य बायो पडवल्यो. जी घराची माती आशिल्ली ती सगळी बायांनी गेली. अशी परिस्थिती आज गरीब लोकांचेर येता. आणि गरीब लोकांचेर ही परिस्थिती हाडपाक कारणीभूत म्हाका दिसता सरकारान नाकर्तेपणाची भुमिका घेतले बद्दल जालां. कारण सरकाराक पावस पडटा हें खबर आशिल्लें. डिपार्टमेंट ऑफ क्लायमेट तांणी सरकाराक कळयलें. 3 दीस पयलीं आमकां सुद्दां कळयलें. आनी हे सगळें खबर आसतना त्या लोकांक तांणी शिफ्ट करूं ना. तांगेले दागिने गेले, तांगेले सगळे डॉक्युमेंट गेले, भुरग्यांची पुस्तकां गेली. हे सगळे गव्हर्मेंटाच्या नाकर्तेपणा प्रमाण गेले. गव्हर्मेंटाचे जे डिझास्टर मॅनेजमेंट आशिल्लें पळय इज टोटली फेल. आनी हांवें पयलेच दीस म्हटलां चेअरमॅन ऑफ द डिझास्टर मॅनेजमेंट आनी ताचे जे पयले मेंबर आसा तांणी सामकें म्हणजे तांणी राजिनामो दिवपाक तशें हें जे कोणी केलां पळय भुमिपुत्राचे तांणी राजिनामो दिलो. बिकॉज दीस इज इन्सल्टींग टू द स्टेट ऑफ गोवा अशें आमकां दिसता. आनी त्या खातीरूच ह्यो गोश्टी जरी साद्यो दिसल्यो तरी हेच्या फाटल्यान मोठें षडयंत्र आसा अशें म्हाका दिसता. हांव निशेध व्यक्त करतना गोंयकारांक उलो मारतां, तुमची जर घरां ह्या लोकांनी बांदून दिवं ना आनी हांव भारतीय जनता पक्षाचे हांगा जे पदाधिकारी आसा तांकां शिटकावणी दिता की आमी ही घरां बांदूंक शकतात आनी आमी ही घरां बांदून दितले. आमी जर फाल्यां सकाळी निवडून आयले 6 म्हयन्या नंतर आनी ही जर घरां जावना तांची आनी ती बांदपाची जबाबदारी आमी निवडून आयले नंतर घेतले. ह्या आनी ते करपाक जाय. कारण अशें खंयी जावं शकता. आनी कोणी आज सिंगापूर ह्या हातूंत एकूच गजाल सांगता, प्रत्येक मनीस घरांतलो लग्न जाल्या नंतर सिंगापोरी म्हणटात. सिंगापूरचो जो मनीस आसता ताका सिंगापोरी म्हणटात. प्रत्येकाक फ्लॅट आसता. तुमकां जाय तसो नासतो न्हू. 1 बेडरूम किंवा 2 बेडरूम. ऑफिसर लेवलार 2 बेडरूम, 3 बेडरूम फुकट. तुवें कुटुंब तुजें चलोवपाचें आनी तुका तो फ्लॅट मेळटा. सिंगापोर हो देश, सिंगापूर हो देश आनी ह्या देशांत तें चलना. आनी हें आमकां गोंयांत शक्य आसा. गोंयांत आसा कितले? गोंयांत आमची 4 लाख घरां. आमचें पॉप्युलेशनूच 14 लाख. फ्लोटींग पॉप्युलेशन आसा 2 लाख. 16 लाख जे म्हणटा पळय तें फ्लोटींग पॉप्युलेशन. एक्चुअल पॉप्युलेशन 14 लाख. सो आमकां जावन लागून कितले फ्लॅट लागतले आमकां? आनी हें करपाची ताकद गोवा गव्हर्मेंट आसा पूण हांकां ती करपाची गरज दिसना. तांकां करपाकूच म्हणजे लोकांक दितलो आनी तुज्यान कितेंय कर. भुमिपुत्राक दिवपाचें आनी तुमी बाकीच्यांकूय दिया. जो गोंयांत येता ताका कंपल्सरी तांकां वेगळे तरेन स्कीम करा. पूण नाका आशिल्ले एक्ट करून नाकाच्यो गोश्टी करून तुमी भुमिपुत्राक दुखोवनाका. भुमिपुत्राचें नांव यूज करून तुमी मेळात ते कडेन एक मंत्र्याक कित्याक उलोवपाक लागला. कितें हांव मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता हें बील तांणी इमिजिएट फाटीं घेवचें आनी नवीन येवजणा तांणी मुखार एकठांय घालच्यो किंवा इतर ज्यो अश्यो गोश्टी उमेदवारीचे कंपनीज आसा जाल्यार ते एक्वायर करचें आनी फुडलें काम करचें. 1968 पयलीं ही नांवां घेवची अशें डॉक्टर काशिनाथ जल्मी, एडवोकेट बाबूसो गांवकार आनी आमचो आतां जो आसा पणम महामंडळाचो प्रकाश वेळी हाणें सांगिल्लें. इवन तांची पत्रां आमकां आसा सरकाराक आसा. ते तेन्ना ऑपोजिशन आशिल्ले तांणी पत्र केलें.
पण जर तो मनीस 1968 पयलीं गोंयांत आसा तो भूमिपुत्र जावपाक हा ऑफकोर्स तो भूमिपुत्र जावपाक त्याचे एन्सेस्टर सगळे घरात असताले 68 म्हणजे 60 जो मनीस 68 गोंयांत आसा ताचे पयलींचे सगळे तांची सर्वे करताना हे तांचो विशय तांणी सांगिल्ले गोश्टी सांगता तांचो सर्वे करता आसतना 1968 तांचे ते 12% डिसायड केला पडले बेस्ड ऑन दॅट सर्वे ती सर्वे ते 1968 बेस घेवन करता त्याचे पयलींची बेस घेवन तांचे बरोबर आसा 30 वर्सांची बेस घेवन तुमी हें करता तांचे बरोबर आसा करेक्ट मे बी फॉर देअर हें सर्वे पूण ओवरऑल जर पळयत कारण जो मनीस 68 गोंय आसा ताचे एन्सेस्टर गोंयांतूच जन्म घेतलेले आसता आवय बापूय पण तो 1967 गोंयांत येयलो आनी तो जावपाक शकता एक दोन अशें आसतलें कारण प्रोफेसर हाडल्या आसूं शकता ना आसूं शकता पूण एटलिस्ट ती पेज सुद्दां घेतली जाल्यार तें खरें तरी मेळटलें तांणी म्हणून योगदान केलें न्ही गोंयच्या सुधीर बाब इंजिनियर आयल्या 65 टिचर आयल्या डॉक्टर्स आयल्या प्रोफेसर आयल्या भूमिपुत्र सुधीर बाब हांवें सांगलो न्ही भूमिपुत्र कोण जावं येता जो एन्सेस्टर ताचे सगळे गोंयांत आसा तो गोंयकार जो भायल्यान येयलो गोंयांत तो त्या ज्या गांवांत तो आसतालो समज एक केरळांतल्यान मनीस हांगा गोंयांत आयला तो केरळाचो मनीस महाराष्ट्रांतल्यान आयलो गोंयांत तो महाराष्ट्रांतलो तोही भूमिपुत्र त्या स्टेटींतलो भूमिपुत्र तें हांवें क्लियर केलां आनी त्या खातीर तुमी जर करपाचें करता जाल्यार एटलिस्ट ही सर्वे जी उठाक लायिल्ली ती उठाची सर्वे धरून सगळे मुखार वचपाचें भूमिपुत्र तुमी कोणाकूय म्हणूंक शकना हें सामकें 100% मागीर तो खंयच्याय कम्युनिटीचो ओके सुधीर बाब इतले तुमी आतां भूमिपुत्राचेर उलयले ऑपोजिशनूच उलयता हांव सिरियस यो ना वेन यू ऑल से बाबा फुडल्या एका 2 म्हयन्यान समज तूं आतां हे फाटीं घेयना जाल्यार मागीर इलेक्शनाक लोक कितें पूण दाखयतलो पूण तुमी कितले सिरियस आसतले हेजेरूच फाल्यां समज तूं हांवें स्पश्ट सांगलां जे कोणाक 2 लाख दितात तांकां जर घर बांदपाक त्या 2 लाखान येना जाल्यार ते पयशे कशे ते भूमिपुत्र आमचे आज जे व्हांवन गेल्या पळय सगळे पळयता वॉट आय एम ट्रायंग टू आस्क यू इज दॅट तुमी आयज म्हणटा की आमकां निवडून दिया फाल्यां मागीर लोक कितें म्हणटा तुमीच एकठांय जाता तेन्ना मागीर ते भूमिपुत्र थिंगाच उरले 21 मनीस आमकां निवडून दिया म्हणटाले प्रत्येक फावटी तुमकां सर पूण 21 निवडून देखून दिना जाल्यार समज तूं फाल्यां 4-5 दिले जाल्यार तुमी वयतले त्या सायडीक 21 दिना जाल्यार ऑप्शन ना नाही हांव तुका वेगळो प्रश्न विचार सरकार गोंयांत जावपाक जाय काय ना सरकार गोंयांत जावपाक जाय जाल्यार 21 नंबर जाय तोडून फोडूनच जाता न्हू सरकार गोंयांत अरे हांव काबार ना हांव ना मरे आमी प्रश्न करता आमचे सहयोगी जे आसा ते आसा ना 24 आमचें काम चालू आसा 18 आमी जवळ जवळ फिक्स केल्या एक आमी काल केलो आणि थोड्यांनी आमी हांगा वतले खंय वतले सावड्डे वतले आणि थोडे दिसांनी आमी तेजे आमी 6 म्हयन्याचो कितले जिखतले हे लोकांचेर आसा लोकांनी 17 वर्सांचे आमचे राज्य पळोवचें परत 10-12 वर्सां जेवटेन तोडफोड करून काँग्रेसीन केलें तें राज्य पळोवचें आनी भारतीय जनता घायवोक पद्दतीन तोडफोड करून राज्य पळयता पूण तुमी 17 वर्सां राज म्हणटा तर बीजेपी बराबरूय आसा तुमच्या राज न्हू बीजेपी बराबरूय राज ना तुमी लक्षात येना 21 जर एका पक्षाक निवडून दिल्यार जाल्यार ह्यो गोश्टी बंद जातात हांगा थंय वचपाचो प्रश्न जायना एलायन्स म्हणजे जे आमी एलायन्स जर केलें जाल्यार बरे पार्टी कडेन घातले भारतीय जनता पक्ष आनी काँग्रेसी कडेन आमी कशेंच एलायन्स ना पूण तुमकां 21 लोक कित्याक दिताले तुमच्या फुटान बीजेपी धांवताले म्हजे कडेन उलोवणी केल्या ताचेर आमी आजून सुचोवच करूना आम आदमी पक्षान म्हाका निमंत्रण दिलां आमच्या कमिटी दिल्ली या आमी काम केल्लें पळयात आनी मागीर आमी ताचेर परत आनी एक डिस्कशन करुया तें निमंत्रण हांवें स्विकारलां कारण जे कॉमन हायस्ट कॅडर मनीस आसा ते गोंयांतूय पळयता दिल्लीतूय पळयता अशे मनीस म्हजेय फ्रेंड आसा
तांणी तांकां ब्रीफ केलो म्हजे विशीं आनी त्या खातीर म्हाकाय 3 दिवस पावताय तांचें काम पळोवपाक आनी ह्या किंवा फुडल्या म्हयन्यात हांव 2 दिवस तुम्ही कोर्टान वयतले भुमिपुत्राच्या इशूचेर गोवा फोडा भाशेन एक मनीस ऑलरेडी डिसायड केला कोर्टान वचपाचो कोर्टान धा पिटिशनां घालपाची गरज तितून तुम्ही सपोर्ट करतले डेफिनेटली हांव डे वन तांचे बरोबर हय, सपोर्ट हय. केला कारण हे गोंयचें राजकारण आमकां बांदतलें हे जे भारतीय जनता पक्ष भुमिपुत्राचेर राजकारण करता पळय तें गोंयकारांक बांदतलें आनी त्या खातीरूच आज हांव मुद्दाम स्पेशल टायम काडून तुमकां सगळ्यांक तुझं प्रश्न तुम्ही म्हणजे आम्ही काँग्रेस आणि बीजेपी सोडून अलायन्स Alliance करतो. तर गोवा फॉरवर्ड असतले असू शकता आत्ता हांव तुमकां कांय ना त्या वेळार त्यो गोश्टी आयल्यो बरे मनीस आसा बऱ्यो गोश्टी करता तोडफोड न करणारे आमदार तांचे जर कुशीन काडून करता फाल्यां हांवें काँग्रेसीन कळयलें की 40 ज्या आमी घेवपाक पळयता ती एकूय असले उडयो मारलेले घेवचे ना ताजेर सुद्दां मागीर विचार जाय जाल्यार करपाक जाता म्हजो प्रामाणीक मत कितें गोंयांत उडयो मारपी आमदार चड जाल्या आनी तें बंद जावपाक जाय आनी खंय तरी सुसूत्रता म्हणून जी आसा मागीर ती पॉलिटिक्सां आसूं एज्युकेशनां आसूं ही येवपाक जाय जो पर्यंत ही सुसूत्रता येना तो पर्यंत आमी कांय मुखार ना पण उडयो माता ताका तुम्ही टिकेट दिता न्हू फाल्यां काँग्रेसीन समज डिफेक्टरान दिना म्हणलें जाल्यार यू आर इन्क्लायन टू डेफिनेटली कोणी डिफेक्टरां दिवपाक जायना ह्यो म्हजी पयली मागणी आहा सर पण उडयो माता तांकां तुम्ही टिकेट दिता न्हू सर आमी ठराव घेतला हाचे फुडें आमी असले मनशांक उडयो मारता तांकां दुसऱ्या पक्षांतल्यान उडयो मारले येता तांकां टिकेट दिना सपोर्ट केला जाता उडे मारून सपोर्ट आमी सपोर्ट आनी हे करता नाशिल्ले गोश्टी वन्स वी डिसायड की आमी हांकां घेवचे ना म्हणजे सपोर्ट आमी असले मनशा कडेन सपोर्ट स्पेशल इंटरव्यू घेता प्रेस कॉन्फरन्स बीजेपी तुमकां सपोर्ट जाय स्पेशल इंटरव्यू घेता ना तुम्ही सपोर्ट तुम्ही डिवाइड करा टिकेट दिला प्रश्नाक अर्थ ना बीजेपी सध्या कोणूच नाका अशा परिस्थितीत बीजेपी आसा बीजेपीक दिसता आमी 40 सीट हाडटा अशा परिस्थितीत ते आसा तांचे कडेन त्या बद्दल सर वाय दॅट क्वेश्चन मार्क सद्याक म्हणटा पळय ते स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगा न्हू सद्याक कितें हाज्या पयलीं तुम्ही डिफेक्टरांक टिकेटी दिल्या हॅव यू नॉट गिवन टिकेट तेन्ना आमी अशें डिसिजन घेवंक नाशिल्ले डिफेक्टरां आतां एक्झिक्युटीव कमिटीन आमी आयले नंतर पयलें डिसिजन आमी घेतला जशें 65 वर्स पयले मनीस एक्झिक्युटीव कमिटी आसचें न्हय अशें थारायलां तशेंच हें डिसिजन घेतलां की जे डिफेक्टर आसा तांकां आमी ना अशें आमी सुदीन बाब जस्ट वन क्लॅरिफिकेशन तुम्ही ते सद्याक बा कित्याक म्हणटा डायरेक्ट कितें आहा तें सांगा न्हू सद्याक तुमचें डिसिजन ना अशें ना तशें ना सो यू ऑल आर स्टील पुटींग अ क्वेश्चन ना सद्याक डिसिजन घेतला म्हणजे एक्झिक्युटीव कमिटी हांव ना एक्झिक्युटीव कमिटी सुदीन तेवडीकर ना आय एम अ लिडर ऑफ द हाऊस आय एम अ लिडर ऑफ एनजीपी प्लीज नोट दीस म्हाका कितें असलें विचारता आसतना एट दीस मोमेंट वॉट एवर दे से टू मी आय एम कमिंग टू ऑन पार्टी लायन आय केम हियर ऑन बिल्स आय केम तुम्ही पार्टीचे विषय काढल्या तुम्ही इलेक्शनाचे विषय काढल्या आन्सर सर ते तुम्ही पक्षांतर बंदीचा आहे का कायदा पक्षांतर पहिली कायद्यासाठी मी जवळजवळ 2000 मधून प्रयत्न करतो मी ॲडव्हर्टाइजमेंट दिल्या मी पत्र लिहिली प्रेसिडेंट ऑफ इंडियाला पत्र लिहिली त्यानंतर आम्ही प्राईम मिनिस्टरला पत्र लिहिली इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाला पत्र लिहिलं आणि त्यानंतर 2002 नंतर हा कायदा वेगळा झाला पण आज अशी परिस्थिती आहे गोव्यात हा कायदा भक्कम करण्यासाठी जो मध्ये पक्ष सोडून जातो त्याला 6 वर्ष पुढे पक्षाला घेऊ नये आणि त्याला आमदारकीला निवडणुकीचा सुदीन बाब भूमिपुत्राची तुमची संकल्पना हा, तर हे सरकारात विचारा. पडला 30 वर्ष विचार. तुमच्या विचारा. पक्षाची किती संकल्पना भूमिपुत्रा मागे तिकडे झालं तर सांगा. तुम्ही पण आता मला तुम्ही सांगा तुम्ही कुठल्या गावचे कुठले कुठले सांगा. महाराष्ट्र. महाराष्ट्रातले भूमिपत्र तुम्ही बरोबर हा आता बरोबर ना? मला पक्षाची तुमची सरकार आम्ही गोव्याचे भूमिपत्र समजा हे कर्नाटकातले आहे तर कर्नाटकातले भूमिपत्र ते योग्य आहे पण सरकारने 30 असं वर्ष म्हणू शकत नाही तुम्ही. संकल्पना ठरवली तुमच्या पक्षाची सरकार आपल्याला पाहिजे की
आम्ही सांगितलं होतं हे बिल काढू नका, तुम्हाला त्रास आहे म्हणून. हे बिल त्याच्यावर सिलेक्ट कमिटी घेऊया आणि बोलूया. जो माणूस ज्या गावामध्ये त्यांचे एन्सेस्टर माणूस जन्मलेले आहे, तर त्यांचं सगळं आहे, तर तो बोलू शकतो. स्वप्नलिता काल काँग्रेसीचो प्रोटेस्ट झालो तशेंच तुमचो ह्यान फुडें कितें प्रोटेस्ट पहिले म्हणजे हांव काल काँग्रेसीन प्रोटेस्ट केलो आणि ज्या तरेन बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांनी निषेध व्यक्त केलो त्याबद्दल हांव तांचो निषेध करता. कारण अजून कर्फ्यू गोंयांत आसा, 100 वयर लोक जमपा जायना हें आसा, ताका SOP आसा. आसतना हजारो कार्यकर्ते थंय येवन 100 कार्यकर्त्यां अगेन्स्ट काँग्रेसचें कितेंय करप हें शोभे सारकें वर्तन सरकारान केल्लें ना. हें प्रामाणीकपणे हांव सांगता. सरकारान सांगपाचें 100 मिटर पयस घरा बसून तुमी रावा आनी त्या खातीर पोलीस दवरता. हें वर्तन म्हणजे लोकशाही खातं हें लक्षात दवरता. हें जें भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्यांनी जें वर्तन केलां आनी मातशें कमिटीन वर्तन केलां ते देशा खातीर घातक आसा, लोकशाही खातीर घातक आसा. कारण एका वटेन 144 करोड लायला, कर्फ्यू लायला, 100 लोकां पेक्षा SOP क्लियर आसा. आसतना हजारो लोक भारतीय जनता पक्षाचे येवन मुख्यमंत्र्याच्या घरामुखार निदर्शनां करता आनी मुख्यमंत्री दोळे उगडून ते पळयता. हें बरोबर न्हय अशें आमकां दिसता आनी त्या खातीरूच तो निशेध हांव व्यक्त करता. पूण त्याच बरोबर तांकां जर तें करपाक जाय आशिल्लें जाल्यार 100 मिटर पयस सादारण दोरी घालून ह्या सगळे काँग्रेस लोक जे आयिल्ले तांकां हाडोवपा जाताले तें केल्लें आसत आनी ताका शोभा आसतली. ताका शोभा ना. मय मतदारसंघात तुम्ही आनंद शेटाच्या भावाक तिकेट दिवपाच्या गोंय मतदारसंघात आमचे कडेन एज ऑन टुडे 3 जाण काम करतात. तातूंतलो एक अनंत शेट. काल दीपक त्याच्या बरोबर दिसतो. कमिटी हो प्रश्न तुवें कमिटी विचारलेलो बरो. कारण कमिटीत हांव ना. ती कमिटी केन्ना ताणी 3 येतो तो जर सिलेक्ट केलो ताणी 3 जाण कोण आनी एक सावयकर म्हणून आसा, त्या शिवाय आनी एकटो आसा जो आमचो जिल्हा उबो रावयलो. गांजा प्लांटाचे तुम्ही सदांच उलयताले न्हू फाटीं, आनी आयज लोक म्हणटात की जो उजगांव बी जो पूर आयला तो त्या प्लांटा लागून नाल्यार थंय तो बंधारो आसा तेजे लागून येता. तुमी ना आयज सांगना, तो बंधारो पयलींच आशिल्लो. जो बंधारो मागीर घाला तो फुडें घाला. आमकां बंधारो नाका आशिल्लो कारण आमी जे गांजा प्लांट उदक हाडटा ते पंपींग उदक. पयलीं हेचें उदक आसा आनी तें पंपींग उदक आसा ताचे पसून आमी केलता. तें पंपींग उदक साळावलीचें जें आतां ओपा नदीचें म्हणजे खडेपार नदीचें येता आनी ओपा जो प्लांट जाला तो 25 तो 27 आनी गांजे जो घेतला तो 25. ताका लागून हें न्हय, हें जें उदक वयर सोडलें त्या खातीर जालें. पावसूय पडला म्हणून जालना, उदक वयर सोडलें हें सामकें 100%. सर, पोटाचे का प्रकाश विवेकांनी CMला निवेदन सादर केले साकलेला जाऊन की भूमिपुत्र हा शब्द हटवा. त्याच्याविषयी भूमिपुत्र हा शब्द हटवला तरी हे आता परत असेंब्लीला जायला पाहिजे. पण पोटाचे नेत्यांनी प्रकाश विवेकांनी तो वेगळा विषय आहे तुमचा. हे जर बिल आता नाव जर बिलावरचं काढलं तर ते विधानसभेमध्ये जायला पाहिजे. ऑर्डिनन्स काढून होणार नाही, कोणतरी कोर्टात जाणार उद्या परवा. हे सगळे बरं तुम्ही म्हणजे सिलेक्ट कमिटी why didn't you come on record instead of staging a walkout? अवजार कित्याक तुम्ही आजे रिकॉर्डात कित्याक हाडूना? बिल मांडटा आसतना आमी बिलां You walked out before bills could be. नाही आयदनात नाही. जेन्ना बिलां मांडली Introduction stage. तेन्ना आमची मिटींग जाली न्ही भितर. तेन्ना आमी भितर सगळे उलयले तांचे कडेन ही 4 बिलां तुमी सिलेक्ट कमिटी घाला म्हणून. आनी सुरवातीक आमी होच विशय करून गेल्या. Consideration at passing stage येता. त्या वेळार न्हय, ताच्या पयलीं आमी हो विशय इतली बिलां एट ए टायम तुमी घेवं नाका म्हणून विजय सरदेसाय म्हणून उलयलो. त्यानंतर आमचो दिगंबर कामत उलयलो. तुमचें आयकुना तें 30 त्यानंतर तांणी हें आयकुना. त्यानंतर आमी धर्मानंद ती म्हणून तें आयकुना. आतां कांयच आयकना जाल्यार आमी कित्याक बसपाचें?
कन्सिडरेशन कितें उलोवपाक जाय आमी पयलींच उलयलें न्हय आमकां खबरच नासलें असलें करताले म्हणून आनी कन्सिडरेशना उलयलें न्हय लोकांक कळचें सुद्दां नाशिल्लें आमी जर थंय राविल्ले न्हय डिमांड दिले डिमांड कशें पास केलें आता लोकांचा समाधान झाला की यू ऑल्सो हॅड इंटरेस्ट मोस्ट ऑफ द ऑपोजिशन मेंबर्स नो हातून तरी कोणूच आसना कोणूच आसना ह्यातून आमचो कोणूच आसना ह्यातून जर कोणी आसा तांकां गोंयकार म्हणटा हांव म्हणटा हें करात तुमी हें एक्वायर करा आनी करा न्हय हें कितें करता एक्वायर जर केली ती जमीन फुगुलाजीची प्रश्न येता खंय बिलां करपाची बिलां केन्ना न्हय एक्वायर केली की गव्हर्मेंटा प्रॉपर्टी तुमी जाय ते घरांनी डिसिजन घेवन हरशीं तुमी करता तुम्ही स्टेडियम दिवपाक शकता तुम्ही आगवाचेर तुम्ही दुसऱ्या कॉन्ट्रॅक्टरांचेर दिवपाक सांगता तुमची चुकी जमांची हॉटेल तुम्ही दिली 35 वर्सांनी आणि हे जालें तुमचे कडेन दिवपाक सर आपाचो विषय तुमी मेळपाक सोदता तुमी दिल्ली वचून करता जाल्यार लायटीचो बील ते 300 हे म्हणटा युनिट फ्री दितले म्हणून करता तशें खंयचोय मुख्यमंत्री जालो काय ना तो कितेंय फ्री दिवंक शकता गोंय पॉसिबिलिटी आसा खंयचोय मुख्यमंत्री जालो तो कितेंय घोशणा करूंक शकता कितेंय फ्री दिवंक ना मनोहर पर्रीकारान 60 रुपया पेट्रोल दिवंक सांगिल्लें काय ना तो आसा तो पर्यंत तुमकां एक 2 रुपया वाडून पूण ताणें दिलें काय ना पूण तो गेल्या नंतर ते मेळ्ळें तुमकां तशें हें आसा आप जर फाल्यां काय आयले ते 300 दिल्या ते 400 आमी जर आयल्या आमी म्हटलं फ्री वॉटर हांव तुमकां फ्री वॉटर दिता आमी सांगून 15 क्युबिक मिटर फ्री दिता 25 रुपया फक्त त्या मिटर चार्जीस आसता पळय ते बाकी सगळें तुमकां दिता हांव 15 मिटर आमचे 2.5 रुपया रेट आसा आमचो रेट 2.5 बाकी कडेन 9 रुपया आसा हांव सेकंड स्लॅबाचो तो 10 रुपया करता मिडल इन्कम ग्रुप जो आसा तांकां 10 रुपया पडटलो तशी दिल्लीच आसा तशें करून येता यू कॅन एडजस्ट एनीथींग इन फक्त तुका यू हॅव टू यूज युअर ब्रेन Have you, since you have been invited, since you have been invited by Delhi CM to one, are you aware of Delhi situation? What is water situation currently? regarding Delhi what? water situation. Water supply. situation. See, water supply in Delhi, the rates are very high. More than Is it normal? पर्वत हिमालयातल्यान पर्वतांतल्यान उदक येता Fighting त्यांचे पण जल बोर्डा विमानात पिटेला म्हणतात लोकांना. टायमार जेन्ना एक स म्हयन्यांनी Facing a water shortage. न्यू दिल्ली असू शकता मेन जी आता दिल्ली आसा आता जी दिल्ली बांदल्या ओल्ड दिल्ली आसा पळय थंय असू शकता खूब डेव्हलपमेंट ओल्ड दिल्ली म्हणून भरपूर तो प्रॉब्लेम थंय असू शकता सांग दिल्ली वरती ना मागचे खूप चर्च मोडले